अभी हम लोग इधर बैठा था, ये लोग ऐसा जा रहा था, तो हम लोग जस्ट ऐसा इधर ही देख रहा था, तो ये लोग जाने का टाइम वो बस निवाड़े का बस फास्ट आया और उसका बच्चा उसका नीचे आ गया अचानक टायर का, वो पकड़ के खींचा पीछे टायर में आने वाला था। ये निवाड़े का बस जो भी बस है इधर, ये जो क्रॉसिंग है ना जेब्रा का, फास्ट आता है, उधर कोई एक ट्रैफिक पुलिस नहीं रहता है, कोई नहीं रहता है, और ऐसा बहुत एक्सीडेंट इधर हुआ। इसके लिए मैं रिक्वेस्ट करता है कि पुलिस को मतलब कोई भी एक ट्रैफिक पुलिस इधर कंपलसरी रहना मुझे। आज ये बच्चे का साथ ऐसा हुआ, कल और किसका साथ होगा, और ऐसा पहले भी बहुत एक्सीडेंट इधर हुआ है। इसके लिए मैं रिक्वेस्ट करता ट्रैफिक पुलिस कोई एकला इधर रहना चाहिए। दोन दोन वर्षाचो 2 साल पूरा हो जाएगा, जून में 17 जून को। 2 साल पूरा हो जाएगा। अभी किधर जा रहे थे आप? गाँव जा रहे थे। हाँ, गाँव जा रहे थे। हाँ? कितने बजे ट्रेन था? चालू का टिकट है। कुछ नहीं ना इधर पुलिस है, कुछ भी नहीं। और एम्बुलेंस को आधा घंटा हुआ हम लोग ने कॉल किया, अभी तक एम्बुलेंस नहीं आया। जीप आया, जीप में बैठा के लेके गया। एक पाँव पे बस चढ़ा उसका, इतना स्पीड आया और डायरेक्ट कोई रुकाया नहीं, कोई नहीं, पुलिस का कुछ भी नहीं इधर। एक पुलिस रहना ज़रूरी है इधर। एक बार अभी बच्चे के ऊपर हुआ, बाद में बड़ा हादसा तो क्या कौन जिम्मेदार है इसका? हम रोड क्रॉस कर रहे थे, उसने बस चढ़ा दिया इसके ऊपर। किसने? ड्राइवर ने? ड्राइवर ने। देखा नहीं उसने आपको? नहीं बाबू देखा, वो देख के भी फिर भी आगे बढ़ा लिया। फिर भी आगे वो बढ़ा दिया। अभी जाओ पहला सब देख रहे हैं, निकलती है। पळय हांगा मेन जंक्शनाचेर एक सुद्दां ट्राफीक पोलीस रावना हांगा, आनी हे बसवाले खूब बस फास्ट चलयतात। आनी हांव सांगता की बेगीन बेगीन कोण येवन घेवन हिंगा पळोवपाचें। आनी दुसरें हे झेब्रा क्रॉसिंग पळय हे आहा पळय, पेंटींग ना, पेंट केलेलें ना, ते झेब्रा क्रॉसिंगाक पेंट घालपाचें, बेगीन बेगीन हें करपाचें, पेंटींग काम करपाचें म्हणून कळ्ळें न्हू। आयज पळय एक्सिडंट जाले आनी पळय ते निग्लिजेबल ऑफ हेजे बस, आनी हे बसवाले फास्ट हें करता। हे आर टी ओ कांय एक्शन घेयनात, कळ्ळें न्हू। आर टी ओ कांय पळयना, कांय हे एक्शन घेयना। कित्याक घेयना तें कांय म्हाका कांय खबर ना, कळ्ळें न्हू। आनी हे बसवाले आपले येवन घेवन कशे कशे फास्ट येवन घेवन चलयतात, आनी हेंकां म्हणल्यार स्पीड लिमीट म्हणून ना, येतले जाप करून येतले फुडें घेतले परतून फाटीं घेतले, आनी हेंकां लोकांक कळ्ळें न्हू, लोकांचें म्हणल्यार अजिबात कॅर ना। ल्हान भुरग्यां पळय तेजे पांयाचेर पांय हे चडले, पांयाचेर चडले ते प्रॉब्लम, कळ्ळें न्हू। ते ल्हान भुरग्याचे पळय आतां पळय एक्सिडंट जालो जप करून घेवन, आनी ते कितें आहा पळय बस हे कितें सगळे बसीवाल्याचे हे, आनी ते बसवाले चिंत्ता की आपले पयले पयले फास्ट हे करपाचें, ट्रिपी घेवपाचें, आनी त्या हितून लोकांचें कांय तेमी कॅरफुली करना। हांव कितें मागता हे आर टी ओ इन्स्पेक्टर कोणाक सगळ्यांक हे करून घेवन मागता की हे वचून घेवन पळोवपाचें, आनी बसवाल्याक सारकें स्पीड लिमीट सारकें दवरपाचें, आनी हिंगा येवन घेवन कोण तरी ट्राफीक पोलीस रावपाचो।